आम्ही 3 दीस जेजूच्या पासकांचो गूढ समारंभ केलो. कालचो दीस आमी जेजूचे राख जेवण केलेलें ते नियाळ्ळां. पाद्रीपणांचो संस्कार एकामेका समोर. आयज आमी जेजूचे कोश्ट मोर्न नियाळटले. जिबी दितेले कोश्ट, जिबी दितेले जेजूचे मोर्न. पिलाताच्या राजांगणान ते वयर मोरो पर्यंत ताणें जायते कोश्ट सोंसले. आदी ताका म्हणटाले तूं दुसऱ्यांक सालबार कोत्ता, तुका सालबार कोर आनी देव. जेजून ताका सगल्यांक जाबाब दिलो. मेलेल्यांतलो तिसऱ्या दिसा जिबोवचो. जेजूच्या एक एक उतराक, कोर्नीक, कोश्टाक, मोर्नाक मिनींग आहा, अर्थ आहा. बरे भाशेन ते आयज करुया. हांव देता जेजूच्या कोश्टा मोर्नाचो शुक्रार सगल्यांक आमकां फुडार दीस जातलो. आयज कसली सेरेमनी आसतली आतां कसली सेरेमनी आयज आमी भितर सरले म्हणटच यादनीक दोतोरी सर पडटले. मागीर देवाचें उतर जातलें. देवाचें उतर जालें म्हणटच आमी जेजूक वेनरेट करतलो, खुर्साक वेनरेट करतलो. आनी मागीर कुमन्याचो साक्रामेंट इतल्यान लिटरची समजता. आनी मागीर वयर येवन त्या दोंगरार येवन आमी जेजूची इमाज देवयतलो खुर्सा वयली. Little in front. Side here, bring it in front. Okay. This side also.
हो आमचो बाब वितोरीन कावन्सिलर मारगांव फातोर्डा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एंड ऑर्गनायझर ह्या फंक्शनाचो ऑन गुड फ्रायडे एट माउंट चॅपल. बाब हे आतां कितलीं वर्सां जालीं आनी एज हे फंक्शनाचें आनी हे आमचे कल्चराचें आनी देवास्पणाचें दोन उतरां तुजे लागीं सांग. म्हाका दिसता मुगे उगडासाक जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना आमी हिंगा येताले तेन्ना पयलें हें आमच्या इगोर्जीन भितर जातालें कपेलान सगळें हें जावन कपेलान मारताले तेन्ना लोक हितू जायना आसलो थोडो लोक जातालो आनीक ते कपेलान भितरूच करताले सगळें हें पयलें. आतां जायतीं वर्सां जालीं तेन्ना लोक वाडत रावलो तेन्ना आतां हें परतून भायर हें करपाक गेलें. आतां एक 20 वर्सां जालीं आमी आसता हिंगा आमी ते सगळें हें करपाक देवाक व्हरपाक जावं थिंगा हें करपाक आमी आसताय. सो आतां हें जायतीं वर्सां जालीं हें आमगेलें हें धर्मिकाचें हें चलोंक लागलें आनी हें सगळें एकठांय जावनूच करता हिंगाचें. आतां हे टायमार चड लोक जाला दिसता म्हाका. हय आतां चड लोक जाला ह्या वर्साक आनीक चड आहा कित्याक लास्ट टायम आहलो पूण आतां एवरी इयर अशे लोक वाडत रावता आनीक चड लोक जायत रावलो. सो ताका आतां हें भायरूय करून हें सगळें आतां बरें जालां कित्याक लोक चड वाडला जायतो लोक येता आतां हेका. ओके बाब थँक्यू वेरी मच हे आमचे देवास्पणी मुखार व्हरोंक आनी हें बरें ऑर्गनायज तुमकां करपाक. हो मिस्टर ग्रिफीन बाब तुजी एक दोन उतरां हे ना आमकां एक भाग आमकां कित्याक काय म्हणल्यार हें आमचें सारकें लायव्ह जाल्ले भशेन सारकें आमकां दिसता हिंगा मडगांव शारान आनीक सगलो लोक एकठांय जावन करतात आनीक सगल्यांचो सांगात चोवपाक बरें दिसता आनी बरे भाशेन आख्खी मांडावळ सारकी मांडून घेतात सगळे आनीक इट इज गूड. This is one of the few functions like this, I think, all over Goa. Yeah. So, tumka, it is a pride, in fact, for you all also. Ye korpak. So, next varsa, tujhe aata kite plan? We are planning like every year it should be more and more. We are doing it in such a way that everyone is aware about it and it should grow. And our faith is there, and I can see that more and more devotees are coming together to do these services. It's a nice feeling to see the growth of the nice feeling, at least to show our children traditions. It is kept alive. The old traditions are kept alive. Thank you, sir. Thank you. अनेक पावडर